लायफ म्हणल्यार तुम जाणा एक बुका भाशेन एक बुकाची पेज टर्न कोताय तशी दुसरे दुसरे चॅप्टर येत रावता ते आमच्या जिवितांत बरें आहा न्हू आनी वायटूय आहा. आमकां आमच्या जिवितांत दूख सुखूय आहा. लायफाक कितूलें आमी सफर जाताय. बरें कितें जाल्यार हॅपिनस रोखडें तोंडाचेर कोटा. वायट कितें येयलें जाल्यार आमचें जिवीत सारकें म्हळ्यार सारकें वर्स जाता. सो आमी ट्राय करूंक जाय वर्स जावचे जाग्यार आमी स्ट्रेंथ घेवपा जाय. लायफान आमी स्ट्रेंथ घेयलें न्हू कितलें डिफिकल्ट येयलें जाल्यार स्ट्रेंथान आमी रावलीं जाल्यार आमगे जिवीत मुट्टें एक सारकें अमेझींग जातलें मोग आसूं.